आनी मागीर गाडी खंयच्यान येयली? ती गाडी ऑपोजीट त्या सायडीच्यान येयली, कुळेंच्यान भायर येयली आनी ही गाडी गोंया जालो तो ती अपोजीट थंय मारली ताका. ती तुज्यान मुखार तो आसलो? म्हाज्या मुखार ओवरटेक केलें ताणें आनी ती गाडी भायर येयली. आनी मग ओवरटेक करतकीर ते गाडयेन मागीर मारली ते तिका गाडयेन थंय मारली आनी हांवें सोमती हांगा काडली उडी मारली. आनी ती गाडी फरफडत थंय येयली? परत थंय येयली. मागीर वचून हांव उठून पयल्या गाडी थंय आसा आनी हो हांगा पडला. तेगे मोटरसायकल तो आसा? हय मोटरसायकल थंय धपको मारून थंय पडली. जवळ जवळ 50 मिटराचेर 50 पावले. मिटर. नमस्कार, आमी वाकीकुळण हांगा आसा, ज्या जाग्यार आतां 3 गाडयां मदीं अपघात जाला आनी ह्या अपघातांत एकटोच जाग्यार सोंपलो. जेन्ना अशी म्हायती मेळटा की कुळेंच्यान ती MH गाडी, कार गाडी शिगांव येवपाक येताली, शिगांवच्या दिशेन येताली आनी हे शिगांवचे जे आसात ते एकटो कुळ्या वयतालो आनी दुसरो गवंडी काम करता आसता हांगा ह्याच भागांत, तोय बीन कुळ्या दिशेन वयतालो. जेन्ना एकटो मनीस एकट्याक फोन आयलो म्हणून एक आपली दुचाकी सायडीक लायली आनी ते दुचाकी वयल्यान तो उलोवपाक लागलो. उलयता आसतना तुजो फाटल्यान तो मृत पावलेलो, तो मातसो ताका ओवरटेक करून मुखार गेलो. तितल्यान कार गाडयेन ताका धपको मारलो. धपके बराबर तेजी गाडी सामकी चक्काचूर जाली आनी दुसरे तेणी तेजी धपको पयलो आनी हे गाडयेचेर बसलेले तेणी उडी मारली म्हणून तो वाचलो. नाजाल्यार जवळ जवळ 2 जाणांची हांगा प्रेत पळोवपाक मेळटा आसलेली. जी आसा शिगांव जेन्ना जंक्शन आसा वाकीकुळण हांगा, हे वॉल्टाचेर जेन्ना ती कार गाडी फास्ट येता तेन्ना ती गाडी रस्तो सोडून जेन्ना ते मोटरसायकलीक धपको दिलो, ते धपक्या बरोबर गाडी 30 मिटर फटफटत येयली आनी ताचो जो मृतदेह आहा तोय जवळ जवळ 20 मिटराचेर सुमार मारून उडयलो ताका. तो तेजी ग्लासार आपल्याला आनी तेजी पूर्ण गाडी हांगा नासून जावन तोय ताकाय मरण आयिल्लें आसा. ही कार गाडी आसा, ती कार गाडी फूल डॅमेज जाल्ली आसा, तिची दोनूय बलून फुडलेले आसा, ती व्हरोन तिणें शेवटीक आड्याक व्हरोन मारलेली आसा. अशें आयकूं येता की हांगा जो मेला मरण पावलो तो हांगा गवंडी काम मेस्त्री म्हणून काम करतालो आनी तो खंयचो आजून कळना. पूण आतां पुलीस हांगा कुळे पुलीस पावल्ले आसा, इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. जी बॉडी आसलेली ताका 108 गाडयेन हांगा ताका हितून पोस्टमॉर्टम खातीर ताका घेवन गेल्ले आसा आनी सद्या हांगा पंचनामो करपाचें काम चालू आसा. गोमंतक TV खातीर धारबांदोडेच्यान एकनाथ खेडेकर.